नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागावरवीं ह्यो आसात प्रादेशीक खबरो. मुखेल खबरो. राष्ट्रीय हुतात्मा दिसाचे फाटभुंयेर राज्यपाल आनी मुखेलमंत्र्यांनी पणजे आझाद मैदानाचेर हुतात्मा स्मारकाक आर्गां ओंपलीं. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या कार्यवाही खातीर नवें शिक्षणीक वर्स 1 एप्रील सावन सुरू करपाचो इतिहासीक निर्णय शिक्षण खात्यान घेतला. भारतीय तटरक्षक दळाच्या अस्तंत विभागाच्या अधिकाऱ्यांचो उत्कृश्ट सेवा आनी शौर्य कामगिरी खातीर राष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं प्रतिश्ठीत पदकां भेटोवन भोवमान केलो. 8वी येत्ता पास जावन ITI करपी विद्यार्थ्यांक 10वी येत्ता पास जाल्ल्याचो दर्जो ह्या फुडें मेळटलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आतां पुराय खबरो. राष्ट्रीय हुतात्मा दिसाच्या फाटभुंयेर आयज राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय, मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत, मुखेल सचिव V कांधावेलू, विरोधी पक्ष फुडारी युरी आलेमांव, वीज मंत्री सुदीन ढवळीकार आनी पणजे आझाद मैदानाचेर हुतात्मा स्मारकाक आर्गां ओंपलीं. आयच्या दिसांत महात्मा गांधीजींची हत्या जाल्ली. महात्मा गांधी हांची विचारसरणी आयचे तरणाट्या पिळगेन आत्मसात करपाक जाय. तशेंच देशाच्या स्वातंत्र्या खातीर ज्या सुटके झुजाऱ्यांनी बलिदान दिलां तांचे विशीं आयचे पिळगेक म्हायती आसपाक जाय अशें ह्या वेळार राज्यपाल PS श्रीधरन पिल्लय हांणी म्हळां. जाल्यार गांधीजी हांणी देशाच्या स्वतंत्रतायेच्या लढ्यांत केल्लो वावर तशेंच देशाक नितळ दवरपाक गांवगिऱ्या वाठारांतल्या जनतेची उदरगत करपाचे दिकेन म्हत्वाचें काम केलां अशें मुखेलमंत्री डॉ प्रमोद सावंत हांणी ह्या वेळार उलयतना म्हळां. देशाक स्वातंत्र्य दिवपाक वावर केल्ल्या सुटके झुजाऱ्यांक तांणी ह्या वेळार आर्गां ओंपलीं. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या कार्यवाही खातीर नवें शिक्षणीक वर्स 1 एप्रील सावन सुरू करपाचो इतिहासीक निर्णय शिक्षण खात्यान घेतला. येत्ता 6वी ते 10वी आनी 12वेचे वर्ग एप्रिलांत सकाळीं 11:30 वरां मेरेन चलतले. 1 मे ते 3 जून मेरेन गिमाळी सुटी आसतली. उपरांत 4 जून सावन आदले वरी वर्ग सुरू जातले. शिक्षण संचालकान हे विशींचें परिपत्रक जारी केलां. नव्या राष्ट्रीय शिक्षण धोरणा प्रमाण सप्तकाक शिकोवपाची 36 ते 39 वरां जावप गरजेचें आसा. हीं वरां भरून येवपाक एक तर शिक्षणीक दीस वाडोवचे पडटले वा शाळा वा विद्यालयांचो वेळ वाडोवचो पडटलो. शिकोवपाची वरां भरून काडपाक एप्रिलांत वर्ग घेवपाचो निर्णय जाला अशी माहिती सुत्रांनी दिली. 1 ते 30 एप्रील मेरेन सकाळीं 11:30 मेरेन वर्ग घेतिल्ल्यान शिकोवपाचीं वरां भरून येतलीं अशेंय तांणी सांगलें. आदीं शिक्षणीक वर्स जून म्हयन्या सावन सुरू जातालें. हाका लागून निमाणी परीक्षा जाली काय विद्यार्थ्यांक एप्रिला उपरांत सुटी आसताली. म्हयन्या परस चड सुटी मेळटाली. आतां ही प्रथा बंद जातली. अंदू 9वे खातीर राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाची कार्यवाही सुरू जाल्या. येवपी शिक्षणीक वर्सा 6वी आनी 10वे खातीर राष्ट्रीय शिक्षणीक धोरण लागू जातलें. 10वेचो निकाल लागता म्हणसर येत्ता 11वेचे प्रवेश प्रक्रियेक उशीर जाता. हाका लागून 11वेचें शिक्षणीक वर्स ह्या वर्सा जुनांतूच सुरू करपाचो सरकारान निर्णय घेतला. भारतीय तटरक्षक दळाच्या अस्तंत विभागाच्या 4 अधिकारी आनी 1 नावीक हांकां तांची उत्कृश्ट सेवा आनी शौर्य कामगिरी खातीर राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू हांचे हस्तुकीं प्रतिश्ठीत पदकां भेटोवन भोवमानीत केले. भारतीय तटरक्षक दळाचे अतिरिक्त महासंचालक आनी पश्चिम दर्यादेगेचे कमांडर अनिल कुमार हरबोला हांकां तांचे खास सेवे खातीर तटरक्षक पदक भेटयलें. अनिल कुमार हरबोला हे फाटलीं 36 वर्सां भारतीय तटरक्षक दळांत सेवा दितात. 1999 वर्सा भारतीय तटरक्षक दळाच्या ताराबाई जहाजाचें फुडारपण करतना दर्याच्या चांच्यांचो 1000 बोटी धरिल्ल्यो. तांचे हे कामगिरी खातीर तांकां पदक भेटोवन भोवमानीत केले. उपमहानिरीक्षक अतुल जोशी हे फाटले 28 वर्सां तटरक्षक दळाचे सेवेत आसात. तोखणाय करपासारके सेवे मजगतीं दिल्ल्या म्हत्वाच्या योगदानाची दखल घेवन तांकां तटरक्षक पदकान भोवमानीत केले. कमांडर अंशुमन रतुरी, सहाय्यक कमांडर मनीष सिंग, नावीक म्हळ्यार खलाशी समीर रंजन हांकांय तांच्या शौर्य खातीर तटरक्षक पदक भेटोवन भोवमानीत केले. गुजरात, दमण आनी दीव, महाराष्ट्र, गोंय, कर्नाटक, केरळ ह्या राज्यांचेर अधिकारक्षेत्र आशिल्ल्या तटरक्षक दळाच्या पश्चिम सी बोर्डाक तांचे कामगिरीचो अभिमान आसा. 5 पुरस्कार मेळप ही सी बोर्डा खातीर प्रतिश्ठेची गजाल जावन आसा. ह्यो खबरो तुमी आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं आयकतात. 8वी येत्ता पास जावन ITI करपी विद्यार्थ्यांक 10वी येत्ता पास जाल्ल्याचो दर्जो ह्या फुडें मेळटलो. तशेंच अशा विद्यार्थ्यांक सरकारी खात्यांनी MTS पदा खातीर पात्र उमेदवार म्हणून सर्विसेक अर्ज करपाक मेळटले. तशेंच 10वी पास जावन 2 वर्सां ITI करपी विद्यार्थ्यांक 12वी येत्ता पास जावपा इतको दर्जो मेळटलो.
हे विशीं सरकार कांय दिसांनी परिपत्रक काडून संबंदीत औपचारीकताय पुराय करतले अशी माहिती मुखेलमंत्री तशेंच शिक्षण मंत्री दोतोर प्रमोद सावंत हांणी दिल्या. टाटा टॅक्नॉलॉजीसच्या जोड पालवान बिचोली, म्हापसा, वास्को, काकोडे तशेंच फर्मागुडीच्या ITIचे नूतनीकरणाच्या कामाचो बुन्यादी फातर व्हर्च्युअल पद्दतीन बसोवपाची कार्यावळ आयज पणजे ITI केंद्रांत जाली. त्या वेळार ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. अप्रेंटिसशीप दिवन गोंयच्या वेगवेगळ्या सरकारी खात्यांनी कितल्याशा जाणांक रोजगार मेळ्ळा. हाका लागून तांकां कामाचो अणभव लेगीत मेळ्ळा आनी एक बरें मनीसबळ तयार जालां अशें मुखेलमंत्र्यांनी म्हळां. ITI अभ्यासक्रम पुराय करपी विद्यार्थ्यांक ह्या फुडें जागतीक पांवड्याचेर नोकरीची संद मेळची म्हूण गोंय सरकारान BVG ह्या कंपनी कडेन कबलात केल्या अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी ह्या वेळार उलयतना दिली. सुमार 200 कोटी रुपया खर्च करून 5 ITI केंद्रांचें नूतनीकरण केलां. टाटा समूहान हाचे खातीर 168 कोटी रुपयांची अर्थीक मदत केल्या अशी माहिती ह्या वेळार मुखेलमंत्र्यांनी दिली. नवें शिक्षणीक वर्स 2026-27 पासून 2 वर्सांचो MA म्हळ्यार मास्टर ऑफ एज्युकेशन अभ्यासक्रम आतां 1 वर्साचो जातलो. राष्ट्रीय शिक्षक शिक्षण परिशदेन हो निर्णय घेतला. NCETच्या निर्णया उपरांत B.Ed लेगीत 1 वर्स जातलें अशें जाहीर जालां. हो निर्णय राष्ट्रीय शिक्षण धोरण 2020 खाला घेतला. 10 वर्सां उपरांत B.Ed अभ्यासक्रमांत बदल जाला. B.Ed अभ्यासक्रम 2014 मेरेन 1 वर्साचो आशिल्लो पूण आतां तो परतून सुरू जातलो. जाल्यार 2 वर्सांचो MA अभ्यासक्रम 2026 वर्सा सावन 1 वर्साचो जातलो. अस्तंत क्षेत्राच्या विभागीय कार्यक्रम समन्वय समितीची बसका 28 आनी 29 जानेवारी 2025 हे 2 दीस बांबोळेच्या उच्च शक्ती प्रक्षेपकाच्या सभाघरांत जाली. हातूंत महाराष्ट्र आनी गोंयच्या सुमार 30 कार्यक्रम प्रमुख तशेंच कार्यक्रम अधिकाऱ्यांनी वांटो घेवन आकाशवाणीचे कार्यक्रम आनी हेर कार्यक्रम संबंदीत विशयाचेर भासाभास केली. आकाशवाणी महानिर्देशालयाच्या वतीन उपमहानिर्देशक श्री दीपक जोशी आनी अस्तंत विभागाचे अपर महानिर्देशक श्री विश्वनाथ कंबलयाल, केंद्रीय विक्रय एकांशाचे उपनिर्देशक श्री रवींद्र खासनीस तशेंच आकाशवाणी मुंबय केंद्राचे कार्यावळ मुखेली श्री शैलेश माळोदे हांणी समेस्तांक मार्गदर्शन केलें. आकाशवाणी पणजीचे कार्यालय प्रमुख आनी उपमहानिदेशक श्री सुनील भाटिया हांच्या फुडारपणा खाला समेस्त आकाशवाणी पणजीच्या कर्मचाऱ्यांनी ही बसका करपा येतान आपलें योगदान दिलें. शाळेचे उदरगतीन मुख्याध्यापकांची फुडारपण कुशळटाय गरजेची आसा अशें शिक्षण उपसंचालक डॉ. उदय गांवकर हांणी सांगलें. अखिल गोंय उच्च माध्यमीक प्राचार्य संघटनेन घडोवन हाडिल्ल्या फुडारपण आनी प्रशासन ह्या विशयावयल्या कार्यशाळेच्या उक्तावण सुवाळ्यांत ते मुखेल सोयरे म्हूण उलयताले. ही कार्यशाळा आयज पोन्ने गोंयांत जाली. आपल्या संस्थेच्या उदरगतीत शाळेचे मुखेली म्हूण प्राचार्यांची जापसालदारकी म्हत्वाची थारता अशें डॉ. गांवकर हांणी मुखार सांगलें. ह्या कार्यशाळेंत गोंयभरांतले 60 प्राचार्य वांटेकार जाल्ले. पारूल विद्यापीठाचे उपकुलसचिव डॉ. पवन द्विवेदी, चिंबल सरकारी माध्यमीक शाळेचे मुख्याध्यापक विशाल सिग्नापूरकार हांणी कुशळ फुडारपण ह्या विशयाचेर वेगवेगळीं सत्रां घेतलीं. दक्षिण गोंयांतल्या आगोंद आनी गालजीबाग ह्या दर्यावेळाचेर ऑलिव्ह रिडले कांसवांनी तांतयां घालपाक सुरवात केल्या. काणकोण तालुक्यांत ह्यो दोनूय दर्यावेळो आस्पावतात. ह्यो सुवातो कांसव संवर्धन केंद्रां म्हणून जाहीर केल्यात. दर वर्सा दर्यांतले कांसव ते तांतयां घालपाक येतात. आगोंद वाठारांत अंदूं 13 जाल्यार गालजीबाग वाठारांत 6 अशा एकूण 19 सुवातांनी कांसवांनी तांतयां घाल्यांत. एकूण 2026 तांतयां घाल्यांत अशी माहिती रान खात्यान दिली. सध्या ह्या तांतयांची राखण रान खात्याचे कर्मचारी करतात. ह्या तांतयांतल्यान पिलां भायर आयले उपरांत त्या पिलांक दर्यांत सोडपाचे आसात. ही पर्यावरण मोगीक एक खोशेची गजाल जावन आसा. मडगांवकारांचो ग्रामदेव अशी जाची नामना आसा त्या श्री दामोदर देवाचो उत्सव 2 दिसां आदीं मडगांवां सुरू जाला. फातोर्ड्याच्या श्री दामोदर लिंग देवस्थानांत काल सावन ह्या सुवाळ्याक सुरवात जाली. 1 फेब्रुवारी मेरेन हो उत्सव चालू आसतलो. त्या निमतान धार्मीक कार्यावळी आनी नाटकां सुरू आसात. काल ह्या देवळांत श्री सत्यनारायण महापुजा जाली. फाल्यां सावन म्हळ्यार 31 जानेवारी सावन फोंडें म्हालांत म्हालगडे मराठी साहित्यीक जयवंत दळवी जन्मशताब्दी महोत्सव सुरू जातलो. राजीव कला मंदिरांत जावपी ह्या 3 दिसांच्या महोत्सवांत जयवंत दळवी हांच्या साहित्याचेर आनी जिविताचेर आदारिल्ल्यो कार्यावळी जातल्यो. सृजन संवाद गोवा हे संस्थेन हो महोत्सव घडोवन हाडला. आनी खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट मुखेल खबरो.
राष्ट्रीय हुतात्मा दिसाचे फाटभुंयेर राज्यपाल आनी मुखेलमंत्र्यांनी पणजे आझाद मैदानाचेर हुतात्मा स्मारकाक आर्गां ओंपलीं. राष्ट्रीय शिक्षण धोरणाच्या कार्यवाही खातीर नवें शिक्षणीक वर्स 1 एप्रील सावन सुरू करपाचो इतिहासीक निर्णय शिक्षण खात्यान घेतला. भारतीय तटरक्षक दळाच्या अस्तंत विभागाच्या अधिकाऱ्यांचो उत्कृश्ट सेवा आनी शौर्य कामगिरी खातीर राष्ट्रपतींच्या हस्तुकीं प्रतिश्ठीत पदकां भेटोवन भोवमान केलो. 8वी इयत्ता पास जावन ITI करपी विद्यार्थ्यांक 10वी इयत्ता पास जाल्ल्याचो दर्जो ह्या फुडें मेळटलो अशी माहिती मुखेलमंत्र्यांनी दिल्या. आनी इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशीक खबरां विभागा वरवीं परतून आयकात प्रादेशीक खबरो फाल्यां सकाळीं 7:25 तो मेरेन नमस्कार.